केरीतीस आयज तुज्या जल्माचो 21 वर्सां आयज तुका बोत्ता दादोस कायन जीव मुरगोडटा आमचो बायल शियाना तूं जावन आसा एकूच वाडया सोबीत कुटुंबाचो मामा दाडान तुका मोगान वाडयला तशीच ताणें आपुरबाय केल्या तुजी मामा दाडाची तुका पोरवी कित्याक तूं एकलीच तूं तांच्या मोगाची सगळें सुख दिवन तुका सांबाळलां केन्नाच काळजां तांची कोन्ना कांय दुखी बरे रिती देखीन तुका वाडयलां बरे भाशेन पाळ तुजी जबाबदारी सदांच डायस फामिलीचें नांव वयर काड दाखय बरी तूं म्हूण घराची सदांच डायस फामिलीचें नांव वयर काड दाखय बरी तूं म्हूण घराची शियाना काळीज तुजें चोडा मोगाचें आनी आमुरको तुजो हांसो जाप दिवंक तूं केन्नाच फाटीं सरोना सगळ्यांक खुशाल दोत्ता आदार दिवन तुजो पावलां तुजी चोत्रायेन फुडें मान बरो रस्तो विचून फुडाराचो जिवितांत सदांच तूं खुशाल आसो होच आवडो आमच्या सगळ्यांचो तुजो फुडार तुज्याच हातान आसा बऱ्या फुलांनी परमळान भरून सदांच रोजारान तूं देवा लागीं माग वायटा विगडांतले तुका वाटावूंक आयज आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्या तुज्या खुशालकायेन वांटो घेवंक दोनया देवान आपली केरीत बेसावां तुजेर आनी तुज्या फामिलीचेर घालूंक विवा मुडोन धाकटीसा उत्सव पळयता तुजो फुडार सदांच परजळीत जावं विवा